आतां हें हाडला डायवर्शन टॅक्टिकू. सो म्हाका दुबाव आसा क्लियरली स्टेटमेंट, टायमींग, इम्प्लिकेशन आनी एक्सक्लुजन हें कसली गेम चलता ती पुजा नायकाची. आतां तूं पळय 2019 to 2021 ती म्हणटा जाल्यार हो तो पिरियड जाल्यार आनी तो मंत्री ना जाल्यार तेजें नांव कितको काडूं जाता समजलो न्ही. हेजेरू बरें कोणा खबर नाशिल्लें जाल्यार हे डेट आनी तो ना म्हण दुबाव सदां आसतलो. हांव क्लीन शीट कोणाक दिवपाक सोदना पूण एटलिस्ट ए बेसीक फॅक्ट कितें आसूं जाय. तो मंत्री पूण आसूं जाय मागीर दुबाव हाडूं जाता. मंत्री आसा जाल्यार तुका पावर आसा. मंत्री आसा जाल्यार तुजें फकत तुजें डिपार्टमेंट न्ही दुसऱ्या डिपार्टमेंट पासून हेल्प करूं जाता. पूण तूं पावरा भायर आसा म्हणून ताका फॉंट मारून भायर उडयलें. उगडास दवरते ताका फॉंट मारून भायर उडयलो. म्हाका दिसता हे पुजा नायकाक मुगे दुबाव आसात की ताका हे प्रिपेर करून ताका उबो केला. ती तुज फुडें आयल्या पयलीं सांगपा तुमचे फुडें आयले ना. एक्सक्लुजीव एकल्याक दिला चॅनलाक दिला तुमकां दिलो ना. कित्याक तुमकां दिले नात कित्याक तुमी प्रश्न सामके विचारपाचे. तूं विचारपाचें न्ही तूं आंबे खाता आनी कितें खाता तसलें विचारपाचें न्ही. तूं डायरेक्ट प्रॉपर क्वेश्चन विचारपाचें. देखून सिलेक्ट केला एक इंटरव्यू दिलो मागीर सगळे आतां हेडलायन्स एश करपाक गेले. देखो हांवें ऑटोमॅटिकली सांगलें दुबाव म्हूण पयले दिसा सावन. मिनिस्टराचें नांव ताणें म्हणलां की आपल्यान पयलीं घेतिल्लें. आतां सडनली मिनिस्टराचें नांव आतां इलेक्शनाचे पयलीं कशें येता आनी तें एकूच मिनिस्टराचें कशें येता. ते म्हणटा की आपल्यान 600 एप्लिकेशनां घेतिल्लीं. फक्त त्या मिनिस्टराची न्ही सगळे मिनिस्टराची घेतिल्लीं म्हणून. सो दॅट मिन्स हें एकूच मिनिस्टराचें नांव कशें येता. ताका जिल्लान बी धामून दवरून ते MG पार्टी गोंट्यान करून बांदपाक BJP करता काय कितें. फायनली पुजा म्हणटे कोण. पुजा म्हणटे क्रिमिनल. ह्याने पयशे लोकांचे कडल्यान घेतल्या आनी ते पयशे व्हरून कोणाक दिल्या. आज ते पयशे जे घेतल्या ताका म्हणटात इंग्लीश भाशेन प्रोसिड्स ऑफ क्रायम. आज हे प्रोसिड्स ऑफ क्रायमाचे रिकवरी करपाक ते तुका मिडियाक म्हाका ओपोजिशन राजकारणाक आनी सगळ्यांक वापरता. पयशे रिकवर ते करतले आनी इशू बंद जातलो. पुलीस म्हणटा ते आमचे नाकामी युजलेस. प्रेशर टॅक्नीक असो दिसता. प्रेशर टॅक्नीक आसूंक शकता कित्याक सुदीन ढवळीकर इतलो तेंप तांचे बरोबर आशिल्लो. सुदीन ढवळीकराक आतां जिल्ला परिशदेच्या इलेक्शनाक कंट्रोल करपाक एक आसूंक शकता. दुसरें आन्सर दिवपाक जाय मुख्यमंत्र्यान. होम मिनिस्टर तो आसा. इन्व्हेस्टिगेशनान पुजा नायक म्हणटा की आपल्यान नांव पयलीं दिल्लें म्हणून. तें नांव इतलें तेंप कित्याक येवंक नाशिल्लें आतांच कशें आयलें. हाजें उत्तर फक्त होम मिनिस्टरा कडेन आहा आनी पुलिसे कडेन आहा. दुसरें हांव तुका सांगता हांव थंय एक ऑफिसर आहा हो गुप्ता जो आहा पळय कोण तो राहुल गुप्ता. ते राहुल गुप्ताचे सायडीन एक ऑफिसर आहा बायल आं संध्या गुप्ता म्हणून. तिका पयशे घेतना धरिल्ली. ती आतां ही इन्व्हेस्टिगेट करता. तिजेर विजिलन्स केसी आहा 5. असले जर 100 पुलीस ऑफिसरांनी इन्व्हेस्टिगेट करतले तुका आनी रिजल्ट कसलो मेळटलो. आनी पुजा नायक इलेक्शनाच्या टायमार आनी येतले आनी एक नांव सांगतले आनी परते मिडिया नासतली. हे ताजे पयशे रिकवर करपाक आमी यूज जावचे न्ही. हांव महेश पणशीकर मगो पक्षाचो माजी केंद्रीय समिती सदस्य. आयज जे पुजा नायक सांगता की आपूण त्या ऑफिसान कामाक आशिल्लें मगोच्या ऑफिसान कामाक आशिल्लें म्हणून 2008 ते 2022 पर्यंत हांव केंद्रीय समितीचेर आशिल्लो. आमी ह्या बायलेक केन्ना थंय ऑफिसान चड ऑफिसा सकयल सुद्दां केन्ना पळोवना. हें इतलें धादांत खोटें उलयता. आतां ते सुदीन ढवळीकराचेर आरोप करता. आमी 12-14 वर्सां तेजे वांगडा काम केलां पूण एका तरी जॉबाक ताणें पयशे घेतल्या असो आमचो काय अनुभव केन्ना ना. खरें म्हणजे ताणें इतले गोंयभर जॉब दिला त्या लोकांनी येवन सांगो जाय की कोणी त्या सुदीन ढवळीकराक पयशे दिले ते. पयर ताणें म्हटलं आपले पत्रकार हितून की कोण तो पत्रकाराच्याच भावा आपणें जॉब दिलो ताकाच विचारचें म्हणून. हांव म्हणटा प्रत्येकान येवन सांगचें पडटलें की खरेंच कोणी ताका पयशे दिले ते. हें पुजा सांगता म्हणून न्हू. पुजा हें प्लांट केल्ली बायल मनीस आसा. ह्या पुजाक ह्याच राजकारण्यांनी मगो पक्ष सोंपोवपाक आनी सुदीन ढवळीकराची जी क्लीन इमेज आसा
ही खंय तरी तिचेर दाग लावपा खातीर वापरलेलें आसा. The voice for coin.